जो कितें इन्सिडंट जाल्लो आसा. सादारणशे आमी गांवची मसुंडी आसा निल्ला गांवची, तेजे कडल्यान एक सादारणशे 150 मिटराचेर आसा. हांगा सांगलें वयता की कितके पुरातन काळांतल्यान एक देवाचे घुमटी आसली, मंदीर आसलें बारीकशें. पुलीस येयल्ले, हांगल्या लोकांनी गांवचें देवूळ मोडलां म्हणून कंप्लेन दिल्ली आसा. तेज्या नंतर तांच्यांनी डॉन बॉस्कोच्या लोकांनी सुद्दां हांगा कंप्लेन दिल्लें आसा की ट्रेसपास जाल्लें आसा. हेजो अर्थ असो जाता की त्याच लोकांनी त्या लोकांनी मनीस घालून किंवां तांच्यांनी हें मोडलां आसतलें. त्या खातीर इमिजिएटली हेजेर पुलिसांनी आनी आमची ऑथॉरिटी आसा, डेप्युटी कलेक्टर, व्हडा कलेक्टर, हेजेर बेगींतल्या बेगीन इन्क्वायरी आनी हांगा कोणी मोडलां हांगा आजनेर केल्या पळय तेंचेर कारवाई जावपाक जाय. तेणी फाटी कितें केल्लें, सारकें फुडल्यान गेट घातलेली, हें घातलेलें, तें पोल आमी मोडून उडयल्ले हेंच्यांनी. म्हणजे आमी फाल्यां रिक्वेस्ट करून हांकां मसुंडीन येवपाचें. आमचो आतां इतले वर्सांचो रोड तो पयलीं मड रोड आसलो, आतां तार रोड जालो, तो कितलीं वर्सांत जालो. आनी ते सांगता कितें तो पातवे म्हणून एक्सेस म्हणटा बेश्टो. हां, तीन ना केल्लो तो रिकॉर्ड आहा हे करून. हेजेर हांव आतां हांव उलोवंक शकना बाबा, जे कोणी म्हणलो म्हणजे ते कोणी म्हणलें तसो तेंच्यांनी म्हणूंक जाय, दुसऱ्यांनी तेजेर आमी आतां उलोवंक नको. म्हणजे ते आतां कोण आहा ते युनिवर्सिटी ऑफिस हे आहा पळय, इन्क्वायरी तेंच्यांनी हे करून इन्क्वायरी करपाक जाय. कोणी आहा ऑफिस सर आहा पळय तेंच्यांनी. आमी तेजे तुका कोणा बाबा अमकत पॉयंट आवट करूंक शकना, कित्याक ते केन्ना तेणें रातचें केलां खंय कृत्य. आमी ते म्हणी ना की बाबा त्या फादरान म्हणलां येवन, मात ते कोणी पळय बाबा हे कोण तर तेंचे आसतले न्हू मनीस कल्प्रीट हे आहा ते. प्रमाणे कोटा वेलो आज पंचधान तुका उलोवंक जाता. आनी आज तो बांदियो आनी सगळे रांग आकाराचे निर्स्थळाचे तुम्ही धारण करी. आज तुका उलोवंक जाता. हे आमचे कृत्य कोणी अज्ञान इस्मानी केल्ले आसा, आमी काय जाणून दी. त्याप्रमाणे आयच्या तारखेन आज हे एक पुनर्जीवन तुका दिता.